नुरुबेन तुका नावडतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिनिये तमचे तुझ्या विची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी देव मोगन तुझ्या सोम्या आमकां तुवें पोसला रगलाय दयेन तुझ्या काळजा मोनान आमकां तुवें एकवटायला गोपान क्रिस्ता जेजूच्या भक्ती नुरुबेन तुका नावडतां सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मानता जिनिये तमच्या तुझ्या विची देण्याक सोम्या किते पाटी आमी देव आयच्या मिसाचें तें सांगया परी आसा काजारी जिविताची 18 वर्सां संपोवन देवान केल्ल्या स्वरूप उपकारांकर गांसान मेस्तितात साविता आनी रोनाल्ड बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त थंय वो मोगाळ भावन आनी भयणीनो सेवेच्या मनोभाव मुखांतर भाव बांदवपण आपणावंक आयची सुवार्ता हर एकल्यांक आपोवणें दिता मोगाचे न्हू मनीस जावन जल्माल्या हर एकल्यांक मोग गौरव अधिकार जाय पूण अधिकाराची चड या विपरीत आशा जाताना मनीस हेरांक गमन करिना बगार हेरांक गुलामा परी लेखता सेवेचो मनीस प्रत्येक जावन आपल्या जिवितांत मोग हेरांक वांडटा आनी हाच्या मुखांत बांदपण आपणायता आनी आज शुभ वार्ते मुखांत जेजू क्रिस्त संवसारी अधिकारी ह्या अधिकार ह्या आपल्या मदलो असलो तापावाद कळीत करता आनी तो म्हणटा जो कोण वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जायजे हेरांचो साकर जाल्यार मात्र अधिकार कितें म्हणलें समजूंक साथ जाता आनी हेरां सांगता भाव बांदपणान जियोवंक साथ जाता मोगाचे न्हू आमच्या हातांत अधिकार वुद्दो गौरव मेळटना प्रत्येक जावन तो आमच्या स्वार्था खातीर उपयोग करनाशें बागे हर एकल्यांक भाव बांदपणा बरी जियोवंक आनी हर एकल्यांच्या मोगांत वांटेली जावंक आज प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया पाद्रे पियो आमी मान करचो सांत प्रत्येक जावन ताचे लागीं आयिल्ल्या हर एकल्यांक बोऱ्यांक कोट्यांक पातक्यांक ग्रेस्तांक दुबळो म्हणलें की नासतना भाव बांदपणान जियोवन पातक्यांची पातकां बगसून तांकां साल्वसांव दिवंक तो एक व्हडलो हातेर जावन पावलो त्याच प्रकार आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी जियोवंक जाय अशी कृपा परत मागून घेवया सर आमचें उणेपण वळखून घेवया बापा लागचें बगसाने मागून सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बगेव सुद्दां समका मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काक्लूतक सोमिया काक्लूतक क्रिस्ता काक्लूतक क्रिस्ता काक्लूतक सोमिया काक्लूतक सोमिया
हालेलुया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या दिव्य कृपेन ज्या सका सांपियोक तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गाणी नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय. तशें ताच्या मिसावांद्वारे तुझ्या गणित मोगाची दयामय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोशान ताच्या महिमेंत वांटली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्यांच्या पुताच्या क्रिस्त वरवीं तो करो देवच्या स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा सृश्टीच्या देवा, आमची काकूत कर. आमची तुजी नदर घाल आनी सगळ्या राष्ट्रांची तुजी भिरांत घाल. तुजे भायर दुसरो देव ना म्हणून जशें आमी वळखल्या तशें ती वळखूंक फावो. नव्यो खुणां दाखय, नवी बेस्मितां कर. तुजो हात आनी तुजो उजवो बावळो महिमेवंत कर. जाकोबाच्या सगळ्या कुळयांक एकठांय कर. सुरवातेक तांकां आसलें तें दायज तांकां पाटीं दे. तुज्या नांवान आपयतात तें तुजे परचेची दया कर. तुजो मालगडो पूत म्हणून तुवें नांव दिल्या इस्रायलाची काकूट कर. तुज्या पवित्र शहराची, जेरुसलेमाची, तुज्या निवासाच्या स्थानाची दया कर. सियोन तुज्या स्तुती गितांनी भर आनी तुजें पवित्र स्थान तुज्या वैभवान नेटय. तुवें सुरवातेक रचल्यांक साक्ष दी. तुज्या नांवान केल्लो प्रावाद पूर्ण कर. तुजी वाट पळोवन आसलेल्यांक इनाम दी. तुजें प्रावादी सतेवंत म्हणून दाखोवन दी. सर्वेस्परा तुज्या सेवकांचे मागणें आयक, कित्याक तूं तुजे परचेक सदांच दया दाखयताय. हे परी तूं एकलोच सर्वेस्पर आनी ससनसो देव म्हणून प्रत्वेचो सगळो लोक वळखूंक फावो. देवाचें उतर. देवाचें ओडपकार. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जिवी दिता. तुजी उतरां सौम्या जिणयेंत वाडटा. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जिवी दिता. तुजी उतरां सौम्या जिणयेंत वाडटा. सर्वेस्पराचे दमशा जिवाक ते घटा. सर्वेस्पराचे उपादे नेत्याची जानवा. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जिवी दिता. तुजी उतरां सौम्या जिणयेंत वाडटा. सर्वेस्पराचे निया काळजाचो संतो. ताच्यो सराज्ञा दोळ्यांचो उजवाड. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जिवी दिता. तुजी उतरां सौम्या जिणयेंत वाडटा. तुजी उतरां सौम्या आत्मीक जिवी दिता. तुजी उतरां सौम्या जिणयेंत वाडटा. Alleluia गावया सौम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावा होकली कोसार्या. Alleluia गावया सौम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावा होकली कोसार्या. गितां गावन गी सौम्याक नावाड्या. किन्नरी वाजोवन ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठ कृत्या आमी नियाळ्या. ताचे बरेपण आमी वागल्या.
Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावान उगली कुसार्या Alleluia गाऊया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावान उगली कुसार्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या शिस आतां जेरुसलेमाक सोडून वेच्या वाटेर आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतालो ताचे शिस 20 मीस जाले आनी ताच्या फाटल्यान वेताले तो लोक भियेल्लो तवळ 12 परत्यान कुशीन आपोवन आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयान तो अशें सांगी लागलो पळया आमी आतां जेरुसलेमाक वेतांव थंय मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांत दितले ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले आनी अन्य जातींच्या अधीन दितले ते तांची किळकुळां करतले ताचेर थिंपी उडयतले ताका जरबान मारतले आनी शेकीन ताचो जीव काडतले पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो तवळ जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजू सरशी येवन म्हणाले मेस्त्री तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा तो तुवें आमकां करीजे हांवें तुमकां कितें करीजे म्हूण तुमी तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून तवळ ते म्हणाले तूं तुज्या महिमेंत पावतस आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसयजय जेजून जाप दिली तुमी कितें म्हणटात या मागता तें तुमी सनेनात हांव पियेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात गी हांव घेवंक जाय तें स्थान तुमी घेवंक शकतात गी सकतांव म्हणाले ते तो जेजू तांचे लागीं म्हणालो म्हजी खाल्स तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय तें स्थान तुमी घेतल्यात खरें पूण कोण म्हज्या उजव्याक आनी कोण म्हज्या दाव्याक म्हणटा रावचो तो अधिकार म्हाका ना जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुवांचेर रागार पेटले पूण जेजून तांकां सोमेस्तांक सरशी आपोवन सांगलें संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात पूण तुमचे मदें तशें जायनये तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो सोमेस्तांचो गुलाम जावं दी मनशा पोती हेरांनी आपणाची साखरी करीसे म्हूण येवंक ना बागार आपलेंच हेरांची साखरी करीसे म्हूण आनी सोमेस्तांक सोडवोने पासत आपणाचो जीवच दिजे म्हूण आयला देवाची उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जीवन जेजू क्रिस्त ती भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आयची सुवार्ता आमी चीत दिवन आयकली आनी आयची सुवार्ता आमी पळयली तर ही सुवार्ता आमी प्रत्येक रितीन 3 हंतांनी नियाळ करयेत पयल्या हंतान आमी पळयता तर जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयांत तिसरे फावटी उलोवचें आमकां आयकोंक मेळटा जेजू आनी ताचे शिस जेरुसलेमाच्या वाटेर समखतात आनी अशेंच गंभीरायेन समकोन आसतना आमी सर्व जाणां जेजू सक्तांच्या फुडल्यान एक सुरो समखतालो जेजूची शिकोवन आयकून तांणी करचें असर्यां पळोवन ताची समजून पळोवन साबार लोक भियेल्लो मातनी शिस थंय विस्मीत पावले आनी अशें आसतना जेजू एक सुरो तो मुखार चलोवन आसतना प्रत्येक जावन धैर्यान आनी विश्वासान भरलो जेजू तांच्या शिसांक आपल्या जिवितांत कितें सकट घडोवंक जाता या साध्य आसा तें घडतलेंच व्हडलें चिंता तांच्या मोतीन घालता आनी जेजू आपल्या जिवितांत घडचे कश्ट मरण आनी पुनर्जन्मपणा मुखार विशांत त्या शिसांक खळीत करता मुखार पावन आनी भयणीनो
शीस जेजून विंसून काडलेले. जेजू विशांत नाना रितीची स्वप्नां चिंतपां तांचे थंय आसली. जेजू एक संवसारी अधिकार चलोवचो राय जावन आसतलो आनी ताच्या आदीन आमी सर्व अधिकारी जावन वावुरतले म्हणलें चिंताप त्या शिसांत थंय आसलें. आनी केदाळा जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशांत तिसरे फावटी उलयता. शिसांक समजूंक साध्य जाता जाल्यार जेजूचेर व्हडल्या अभिमानान आनी मोगान बरयले हे शीस आनी लोक जेजूचो खऱ्या रितीन पाटलाव करतात. आनी दुसऱ्या अंतर आमी पळयता तर मोगाच्या न्हंयचे शुभ वार्तेंत जाकोब आनी जुआंव ह्या दोगा आपोस्तलांनी जेजू कडेन करची ती विनंती आमकां आयकोंक मेळटा. ह्या नियाळोंक आमकां साथ जाता. ह्या जाकोब आनी जुआंवाक प्रत्येक जावन जेजू विशांत तांचे नेनारपण हांगासर आमकां झळकता. पूण जेजू तांकां स्पश्ट सांगता आमचें व्हडपण अधिकारांत हुद्यांत वा नांवांत आटापूण ना. बगार आमचें व्हडपण आटापूण आसा किंगी म्हळ्यार सोम्या सांगाता रावन आमचें जिवीत मोगान तशेंच हेरांच्या सेवेंत जियोवच्यांत आटापूण आसा म्हूण जेजू सांगता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जाकोब आनी तशेंच जुआंव प्रत्येक जावन ह्या दोगा शिसांची आशा जावन आसली जैते वन जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसची. तांची ती आशा जेजू मुखार उसारल्यान कांयच सूख ना म्हणयत जाल्यार जेजून पिवची खालस तशेंच जेजून घेवचें स्थान ते घेवंक तयार आसले. आनी जाल्यार खंयच्या रितीची खालस आनी खंयच्या रितीचें स्थान ते घेवंक तयार आसले म्हणले समजून तांकां नातली. मोगाच्या न्हू जेजून सांगली ती खालस म्हळ्यार ताच्या कश्टां मरणांत वांटो घेवचो. आनी जेजून सांगलें तें स्थान घेवचें म्हळ्यार जेजूच्या दुखींच्या झरेंनी बुडोवन रावचें. आज प्रत्येक जावन जाकोब आनी जुआंव शुभ वार्तेंत जेजू लागीं विनंती करूंक कित्या कारण जालें. मोगाचें न्हू प्रत्येक जावन जाकोब आनी जुआंव जेजूक लागशिल्ले सैरे जावन आसले. मात्र न्ही जेजून करचें हर एक आसाऱ्यां प्रत्येक जावन पेद्रूच्या सासूमांय गूण करचें. जायराच्या दुवेक उठयतना जिवंत उठयतना ह्या जेजू रुपांतर जातना हे जाकोब आनी जुआंव जेजू सांगता आसले. आनी अशें आसतना लागशिल्लो संबंद जेजू थंय आसलो. आनी ह्या संवसाराक आमी लक्ती करता तर आमी कितें म्हणटा इन्फ्लुएन्स म्हणटा. एका अधिकारान आसलेल्या व्यक्ती संगी आपणाक आसच्या वळखीचो दुरुपयोग करचो ह्या सळावळेचो दुरुपयोग करचो. मात्र न्ही प्रत्येक जावन आमकां योग्य ते ना तरी व्यक्तीच्या दाक्षिणेक लागून ह्या पयशे दिवन स्नान जोडचें, ह्या पिशार घालची उतरां उलोवन स्नान जोडचें, ह्या धमकी दिवन स्नान दवरचें असली साबार करण्या मुखांतर स्नान जोडूंक संवसार आजुनी तयार आसा. आनी असली संगत्यो ह्या संवसारार आजुनी घडोवन आसात. आनी त्या निमत्यो सगळो समाज प्रत्येक जावन कश्टांत आसा. मात्र न्ही बोळ आशिल्ल्यांक पयशे आशिल्ल्यांक व्हड व्यक्तीची वळख जावन तांकां बऱ्यो जबाबदारी मेळटात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या जाकोब आनी जुआंव प्रत्येक जावन जेजू मुखार केल्ली ती विनंती जेजू तिरस्कार करता. कारण कितें तांच्या विनंती फाटल्यान प्रत्येक जावन तांची दूरदृश्टी सूख जावन आसली. कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें जेजू एक राय जावन ह्या संवसाराक आपलें राज्य स्थापीत करूंक आयिल्लो म्हणून. तशेंच तांच्या आशे मुखार आशेंत आसलो उद्देश तांची सूख जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार जेजून शिसांक विसरलें प्रत्येक जावन ताचे शीस जावंक सेवाक जावंक हेरांची सेवा करूंक न्ही रायभार चलोवंक ह्या अधिकार चलोवंक त्या खातीर तांची आशा जेजूच्या आशे विरोध वेता. आनी तिसऱ्यान मोगाचें न्हू प्रत्येक जावन जेजू शिसांनी प्रत्येक जावन जेजू लागीं ताच्या उजव्याक आनी जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक विनंती केलें. आनी आमच्या जिवितांत आमी लक्ती करता तर प्रत्येक जावन आमी जेजू कडेन तशें मागोवंक साथ दिना. आमी जेजू कडेन मागीत आमच्या उजव्याक आनी आमच्या दाव्याक जेजून राज करचें म्हण आमी मागचें भोव गरजेचें. साबार पोट ह्या संवसारार आमी जिवंक आसतना तशी सांबरी आमी संवसारी आद्यात्याक पाळो दिवन संवसारी अधिकार वस्तू आपणाक आमी साबार रितीन जेजू कडेन विनंती करता जाल्यार आध्यात्मीक रितीचे नितळाया विशयांत आमी चड गामान दिना. आज जेजू परत आमकां विनंती करता आमच्या बोगलेक उजव्याक आनी आमच्या दाव्याक जेजू रास करून दी म्हण आमी मागोवंक तो आमकां आपोवणें दिता. आनी मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जर तर जाकोब आनी जुआंव प्रत्येक जावन जेजू कुर्सायतना कल्वारी दोंगरार आसले तर तांणी विनंती केल्ल्यान सूख ते समजतले. कित्याक म्हळ्यार
हे दोगी अधिकाराक आशेतले मात न्ही जेजू कुर्सायतना प्रत्येक जावन ताच्या उजव्याक आनी ताच्या दाव्याक हे दोगी शीस उमकाळनातले बकार ते उमकाळटाले दोग जाण सोर आनी त्या निमती ह्या शिसांनी केल्ली ती आशा उसारली ती आशा एक सूख मनशांनी येत मोगाळ पावन आनी बडिनो जेजू तावन खंडीस जावन सत नीत आनी खालतेपण सोडल्यार दुसऱ्या खंयच्याय रितीक स्नान घेवंक जायना ह्या संवसारी वयर आमी साबार रितींनी साबार संगती उपयोग करून स्नान सोडल्यार कितलेंय दंड दिरवें पयशे अधिकार गौरव आमी स्नान मान ह्या संवसारांत सोडल्यार जेजू लागीं वेताना आमी वरचें केवल बरेंपण आनी प्रामाणीकपण म्हणल्यार जेजूचे शुभ वार्तेन स्पश्ट करता त्या खातीर मोगाळपण आनी बडिनो ह्या संवसारी आमी बरीं जाल्यार मात्र सर्गेच्या राजांत आमी बरीं जावंक साज जाता जाल्यार ह्या संवसारार जेजून सांगले बरें जियोंक कश्ट मात न्ही ह्या संवसारार आमी जेजून सांगलें जियेना जाल्यार प्रत्येक जावन ह्या संवसारार आमी ह्या जेजून सांगल्या सर संगतींत फळाफळ केल्यार आमकां ह्या संवसारार तशेंच सरकार शाश्वत स्नान आमी वगडायता त्या खातीर प्रत्येक जावन आमी आमच्या जिवितांत स्नान गौरवाक चड आशेवच्या की हेरांचो सेवाक जावन सेवा करूंक आशेचें भोव गरजेचें म्हणल्यार जेजू सांगता आनी तिसऱ्या अंतर आमी पळयता जेजू कितें म्हणटा एक कोरो शिस्त असो जायत जाल्यार आमी कितें करीचें तसो म्हणटा हेरांनी आपणाची साकरी करचें म्हणून हांव येवना बगार हांवें हेरांची साकरी करीचे सेवा करीचे म्हणून हांव आयिल्ला म्हणल्यार उतरां मुखान जेजू आपलो शिस्त कसो आसा जे कितें करीचें म्हणलें तो स्पश्ट सांगता मोगाळपण बडिनो आमी खालतो जायचे प्रामाणीकपणान जियेचे म्हणल्यार जेजूची आशा जावन आसा त्याच खातीर जेजू प्रत्येक जावन आपल्या शिसांक लागीं आपोवन तो म्हणटा सेवे विणे सोलोवच्या अधिकारांत कांयच मोल ना सेवा जर आमी करता तर मात्र त्या सेवे मुखांत आमी अधिकार चलयता तर त्या अधिकाराक मोल आसा म्हणटा मोगाचेनो संवसारी अधिकार आशा हंकार स्वार्थ आमकां हेरांत हांव पयस करता ह्या संवसारांत आमी पळयता सरकारी अधिकारांचे जिवन आमी पळयता कशे रितीन ते शिंद्र उपयोग करून खेळ्ळो न्हू म्हणले बरे अधिकार आपणायतात आनी कितल्या जाणां आपणा हाताखाल आसल्यान कश्ट दिता ते आमी पळयता जाल्यार प्रत्येक जावन जेजूचो अधिकार तसलो न्ही जेजूचो अधिकार जावन आसा सर्ग आपणावचो तो सर्ग आपणायत जाल्यार संवसारांत आमी अधिकारान म्हणजे हेरांक कश्टून आमी चलोवचें ना बघा हेरांक सांगता मोगान खालतो जावन सेवाच्या मनोभावान चलचे मात न्ही आमच्या अधिकाराक स्वार्थ अहंकाराक चड आमी आशा दाखयनाशें बगार आशेन आमचो जीव आमी वगडावंक साद कित्याक म्हळ्यार गौतम बुद्धाचो म्हणटा आशा मनशाक दुखाक कारण जाता ताका आमी चड आशा घेनाशें बगार आमकां दिल्ल्या त्या ल्हानशा सेवेच्या मनोभावान जियोंक जेजू आसा आमकां आपोवन दिता मोगाळपण आनी बडिनो संवसारी अधिकाराची वडणी मनशाच्या काळजाक शाय मांडटा आनी संवसारी आशा अधिकार प्रत्येक जावन आमकां अवकाशवादी करता त्या खातीर जेजू म्हणटा बुद्दो आमकां हेरांची सेवा करूंक जायत जेसून हेरांक अपमान करूंक हेरांक चिड्डून घालूंक न्ही बुद्दो आमकां देवाची खुशी करूंक जाय जेसून संवसारी वस्तू आपणावंक न्ही त्या खातीर आतांच्या काळार प्रत्येक जावन अधिकार चलयतले आनी अधिकारा खाल जावन जियेल्ल्या मदें व्हडलो एक खंदक आसा धन्याक जर सेवाक जावचें कितें म्हूण कळीत आसा तर तो बरो धनी जाता बरो अधिकार आपल्याच्या हाताकार आसलेल्या सर्व सेवकांक बऱ्यान पळोवंक साद जाता एका बापायक भुरगेंपण कितें म्हणलें सारकें कळीत आसा कित्याक तो पयलो भुरगो जावन आसलो तर आमी अधिकाराचे मनशां जाल्यार पयल्यान आमी हेरांची सेवा करचे आनी आमच्या आदीन आसले सेवाक कसले आसतले तांची सेवा कसली आसतली म्हूण समजून घेतल्यार मात्र आमी बऱ्या रितीन अधिकार चलोवंक साद जाता त्याच खातीर मोगाचें जेजूक ताच्या शिसांचे पांय दिवंक साद जालें कित्याक म्हळ्यार सेवाक जावचें कशें म्हूण जेजूक कळीत आसलें त्या खातीर इस सेवाक ह्या हेरांची सेवा करचीच जेजूच्या जिवितांत एक व्हडविकाय उसारता त्या खातीर जो कोण जेजू म्हणटा वर्तो जावंक अपेक्षिता तो खालतो जायचे आनी हें जावन आसा सर्गींचे नियम ह्या संवसारांत आमी कितले वर्तो जावन जियेल्यार सर्गाक येताना खालतो जावन तकली बगावन सोंसाचे त्या खातीर ह्या संवसारार जियेतानाच आमकां कितलें दंड दिरवें अधिकार स्नान मान आसल्यार खालतो जावन जियेवया आनी त्या खातीर कदाळ आमी संवसारार खालतो जावन जियोंक साद जाता जाल्यार सर्गाक वेताना आनीक चड खालतो जावन मुखार सरोंक आमकां साद जाता नाजाल्यार आमच्या जिवितांत
कश्ट मारतात मोकाळ बोवान बडिनो संपाद्रेप्यो आनी आमी आज मान करसो सांत आपल्या जिवितांत जेजूचे ते 5 काय आपल्या कुडी ताणें घेवन एक महान सांत जावन ताच्या पयलें एक सादें जिवन तो जिवन कुमसारेच्या सकामेता मुखान सापार आत्म्याक साल्वासावन दिवन एक खरी जिणी तो जियेलो खंडीत जावन ताचें तें धन दिरवें या एक सादारण व्यक्ती जावन जियेतना ग्रेस्त कथाचें तें आसली जाल्यार सर्व सांडून जेजूचो पाटलाव ताणें केलो एक सेवक जावन सर्वांची सेवा ताणें केली आपल्या कुडीर ते कश्टांचे गाय ताणें घेतल्यार प्रत्येक जावन त्या गाया मुखांतर रगत वाडल्यार प्रत्येक जावन साबार जाणांची सेवा ताणें करून सेवे मुखांतर तो श्रेश्ठ जावंक पावलो आज ह्या दिसा प्रत्येक जावन संपाद्रेप्योक मान करतना तसलो व्यक्ती जावंक आमी मुखार सरया आमच्या जिवितांत कितलें धन दिरवें ग्रेस्तकाय आसल्यार प्रत्येक जावन ती सर्व ग्रेस्तकाय आमच्या दुबळ्या भाव भयणी खातीर आमी करसुया आमचे ते आसली सर्व सकत आत्मीक दैहीक सकत प्रत्येक जावन आमच्या भाव भयणीचेर आमी करसुया ह्या संवसारार ह्या वेळार प्रत्येक जाण कोरोना पिडी निमती साबार लोक कश्ट नासतना आमी हेरांक सेवक जावंक मुखार सरचे एक अवकाश जेजून आमकां दिला तो अवकाश बऱ्या तरान गळसुया सेवेचो मनोभाव आमच्या जिवितांत रुपीत करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया तन आमचें उपसितां बापा मोन आमचें अर्पितां तुका दन आमचें भेटयतां तुका कान घे बापा वायन वोंडो तुका भेटोसो साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो घे तूं मोग आमच्या काळजासो कान घे बापा म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार द्या बापाक मानता तसलें सामान मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना महिमेक आमच्या आनी आमच्या श्रेस्पर मानून घेव बापा तुझ्या सेवका सापियोसो उगडास काडून आमी दान तुका भेटयताव ती तूं मानून घेण ज्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिवितावरून पावो या आमी मागताव आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पर ते उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया यश आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या सदा भक्त सोवेन तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनामच्या देण्यांचो मुकुट तुझ्या भक्त सांपियोचे चिन्हेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुज्या कृपेच्या मसतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एक व्हरताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांटो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय
तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाच उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय. बापा कोरस पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून मागता जावन ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. ते स्पोरीच्या वाणजतस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सस्नीकराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या आवडासा करात. Bavarta so gutu purgutu ya. Sumya Jesu tuje maran ame samaramta tuje puna जीवन पर आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणासून भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला हें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगात सेवन तेला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारल्याच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक जे परचळीत मुखां वळ पळोवंक आमकां फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता आमकार मरये देवाच्या मे संगती भगेवन जशें मरये सपती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर सान फ्रांसीस असिसी सान पाद्रे पियो ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुका महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
सर्वस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया कोण्याची वितान सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुदवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां उदारखा कोळतीन सरपात कांदले सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्या रजवटकी पतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्ही म्हणजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आमच्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसो तुमचे सवे आसो. मोगसून एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान दिसोर आमी सुभागी. सोमया तुवें भितर म्हजे भितर म्हाका येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरास म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू हांव तुका काळजांत्या घेता संतोषान तुजें मास्रग सेवता तुजे थंय जेजू आसाव एक जाता तुजे रूच सोम्या पातळाव रावता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कर या टर्या तुका घेवन सदां हांव अशेता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत त्रेकता तुका से तो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कर या टर्या तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत त्रेकता तुका सेंग तो आतां लालेता. जीवना तुवें उंडो मोडून दिलो केया काया मनो तुका भेटयलो आत्म्याचे काणसावन उड्या तूं आयलो कुशेन कुसा मोरोंक तयार जालो. जेजू ये तूं काळजान बेडार कर या टर्या तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत त्रेकता तुका सेंग तो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजान बेडार कर या टर्या तुका घेवन सदां हांव आशेता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत त्रेकता तुका सेंग तो आतां लालेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा स्वास्नीक जिविताच्या खानान तूं आमकां दादोशी केलाय साबियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक
आणि आमच्या भावनेच्या सेवेन जीवन सारून कृपा दे म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या न्हू हर एका दिसा देवाचें उतार वाचूंक समजूंक आनी तशेंच देवाच्या उतराची मायेत जोडूंक आशेतात तर राखून रावा, भाग्यया, हापताळ्या. हांव बायबल वाचतां. आय रीड द बायबल. हाची सुरवात ह्या समयाच्या 31 तारीखेक राती 9 वरार आनी हें प्रसार जाता कॅपुचिन मांगलोर यूट्यूब चॅनलाचेर तशेंच डिवायन वर्ड टीव्हीचेर आनी हें सोलोवन व्हरतात कॅपुचिन प्राद. भाग्यवान Padre Pio Bapa, प्रकाश बरीत Krista सारख्या आमचे पासत माग बापा. सलच्याक आमी देखीन तुझे आशिसीचे ते दुर्बळ वाटेन विधेयपणाचो पर्वो सोडलो. फ्रांसिस्कान फिरता जियेवंक सदां कुसाचो कोरो जोडलो. भाग्यवान Padre Pio Bapa, प्रकाश बरीत Krista सारख्या आमचे पासत माग बापा. सलच्याक आमी देखी तुझे सापियो बसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसूंचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्ट आनी एक विशिश्टतारान वांटले जावचे वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतीन कितें आमी अत्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियेवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीत सुता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीत सुता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादीत सुता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदां आनी तुमकां मेळटलें, बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें. आबळे हांव बोडयतां, सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर. एका चलयेक तिच्या कुडीन जावची पिडा निवारूंक तशेंच एका चरख्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळोवंक 10 कुटुंबांची सोरसांदे कोरोना पिडयेन कश्टून आसा तांकां बरी भलायकी मेळोवंक, एका भक्तिकाच्या नेव्यूक नेव्यूचें पियोवणें सोडूंक, एका भक्तिकाची वटीक गूण जावंक, एका भक्तिकाची एसिडिटी गूण जावंक, 2 जाणां भक्तिकांची मानसीक पिडा तावन सुटका मेळोवंक, 4 जाणां भक्तिकांक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, तशेंच एका चलयेक बरी भलायकी मेळचे खातीर, 2 जाणां भक्तिकांची गोमटी गूण जावचे खातीर, तशेंच 4 जाणां भक्तिकांची स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर, तशेंच 2 भक्तिकांची कोलेस्ट्रॉल आनी थायरॉयड नॉर्मल येवचे खातीर, तशेंच युकेंत आसचे एका भुरग्याक कोरोना तावन राखून व्हरूंक, तशेंच एका भक्तिकाच्या उजव्या पांयाक आसलें सिस्ट गूण जावंक, तशेंच एका तरणाट्या चलयेची पांयाची गूण जावंक,
दोगांसना भक्तिकांच्या दोळ्यांचे दिश्ट तांकां बऱ्या रितीन फाटी मेळोवंक तशेंच सबारसनांनी आपल्या कुटुंबा खातीर मागोवंक सांगलां. ह्या संवसारार कोरोना पिडा विस्तारत आसा आनी शासन सबारसन कश्ट नासा प्रत्येक सावन पाद्रे पिया मुखान जेजू कडेन आमी विनंती करया. ह्या संवसारार विसरोवची ती कोरोना पिडा ह्या संवसारांतल्यान पयस वचूंक त्या पिड्या निमती सबार लोक खाण जेवण नासतना भायर वचूंक काम नासतना ती कश्ट नासात. जेजूची ससाय हर एकल्यांचेर आमी मागोवन घेवया. बोंबेंत कोड्याळांत हर एका कडेन मनीस पिडे निमती कश्ट नासात. सबार जाणांनी आमच्या कडेन मागोवंक सांगलां. उतार प्रायाची आवय बापाय त्या पिडेक वळख जाल्यांत त्या पिडेंतल्यान भायर येवंक ती कश्ट जातात. सर्वांच आमी उडास काडया. सर्वांक बरी भलायकी पाद्रे पियो जेजू कडेन मागोवन धाडटले म्हणल्यार पातयेन आमी ताचे कडेन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समखा येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका. आपूण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकर पेण बरले सुम तुजे संगाता आस्ट्रेम तर तू सदैवन सदैव फॉल जुगश्चिन जेजू भगवंती देवाचे मे मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कळी आमेन. मयम बापा आनी पुताक आनी पवित्र सादी तो सतान सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुझे रामपती येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदां हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजें नांवे मागता तें म्हाका फावो कर. मागीर आमी प्रत्येक सावन 5 तरणाट्या जोड्यांक चलयांक तशेंच चलयेंक पावती सैरीक लाभोवंक तशेंच सबार चलयांक पावतें काम लाभोवंक आमी मागया. तशेंच एका भक्तिकाक बरें काम मेळोवंक आनी ताणें वळख जाल्लें तें पियोवणें ताचे तावन सोडून वचूंक आमी मागया. प्रत्येक सावन एका भक्तिकाक बरें घर मेळोवंक तशेंच एका दोगां जाणां भुरग्यांक बरी मोत शिकोवंक मेळचे खातीर मागया. तशेंच साबार भुरगीं आपल्या धावेच्या तशेंच सेकंड PUCच्या एग्जामाक तयार करना आसात. साबार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांकां बरी जानवाय बुदवंतकाय बरें मन तशेंच सर तरांची सवलती शिकोवंक तांकां मेळोवंक आमी मागया. प्रत्येक जावन एका भक्तिकाच्या तुवेक बरें काम मेळचे खातीर तशेंच 4 जाणांनी पियोवणें सोडचे खातीर मागोवंक सांगलां. एका भक्तिका बरें काम मेळचे खातीर तेका जाणां भक्तिकांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून येचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाच्या दुवेक बरी प्रपोजल मेळचे खातीर सबार कुटुंबांनी आजुनी पिड्या निमती अर्थीक समस्या आसात. सबार जाणांनी मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागोवंक उडास दवरया. तशेंच एका भक्तिकाच्या दुवेन UPSC एग्जाम कंप्लीट करचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाक शिकोवंक लॉन मेळचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाचें घरचें रजिस्ट्रेशन अडकळ नासतना लावचे खातीर मागोवंक सांगलां. तांचे सांगाता मागया आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमच्या कुटुंबांत अशें ना समाधान अशांती राग मोसूर द्वेश नासचें भाव बांदपण हें चोर आमच्या कुटुंबांत पयस वचून भाव बांदपणान जियोवन समाधानान संतोशान शांतीन जियोवंक आमी मागया. पिडे वेळार यानी कोरोना पिडे थावन आमी कश्ट नासतना एकामेकाक कुमो करूंक सेवा करूंक बरो मानवभाव जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत रुपीत करूंक आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समखा येवं. तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका. आपूण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकर पेण बरले सुम तुजे संगात आस्ट्याम तर तूं देवन सदैव फॉल जगशिन जेजू भगवंती देवाचे मे मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कळी आमेन. मायम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादी सदां आनी सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुजे रामपती येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदां हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशी नात. आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आमकां आसा. मोगाच्या न्हू बॉम्बेचे एका कुटुंबान
थोड्या दिसा आदीं ती कोरोना पिडेत जावन कुटुंबांत आसलीं 5-6 जाणां कश्टून आसलीं सर तरांची ती कश्ट ती पिडा आशिल्ली तांचे तोंड पयस केल्ल्याक तीं देवाक अर्गां दितात प्रत्येक जाण पाद्रे मुखान तांकां सर रितीचो उपकार मेळ्ळा जेजू कडेन विनंती केल्ल्याक देवाक तीं अर्गां दिवन आसात तशेंच अनेक भक्तीक प्रत्येक जाण घरचे एग्रिमेंट्स बऱ्या रितीन जाल्ल्याक तशेंच दोगां जाणां जोड्यां प्रत्येक जाण देवाक अर्गां दिल्ल्यान भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्याक तशेंच एका कुटुंबान देवाक अर्गां दिल्यान तांचे कुटुंब विघ्नान वरातावन राखून व्हेल्ल्याक तशेंच एका तरणाट्यान देवाक अर्गां दिल्यान बरें काम मेळ्ळ्याक तशेंच दोगां जाणां कुटुंबाचे अर्गां दिल्यान कोर्टाचे केजीन जीक लाभल्याक तशेंच सबार सणांनी देवाक अर्गां दिल्यान तांकां आपल्या जिवितांत कितें तांणी मागलें तें उपकार तांकां मेळ्ळ्याक आमचें जिवीतच देवान दिल्लें देणें जावन आसा आज आमी देवाक अर्गां पाठोवया सर सवलत्यो सर बरेंपण सर वातावरण भाव भयणी आमी हर एकल्यांक दिल्ले खातीर आमचें जिवीत बऱ्या तरान गळसूंक जाय असो हर एक अवकाश जेजून आमकां करून दिला खऱ्या मनान जेजू अर्गां पाठोवन सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समखां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास जमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां भोगूस आनी आमकां ताळणें पडून दिव नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार नमान ब्रेकर पेन बरलेसून तुजे संगाता स्टॅम्प दर तुस देवन्स देव फॉल जगशीन जेजू बगीन तुदोचे मे मोप्यांका तुवें नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या कळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादीचो सुदान सुदान सर्वता आमेन प्रत्येक सण आमी मागोंक उडासतोरया आमच्या एका भावा खातीर कॅन्सर पिडे वरवीं तो कश्टून आसा त्या उतार प्रायार तो कश्टून नासतना ताका ती पिडा सोसूंक जाय सकत बोळ सरस्पूर देव दिवन दी जेजूच्या पवित्र काळजांत तुजेर हांव कणस्तर रावचें तुका आसाद्य आमचे निर्भागी पातक्यांचे जी काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळावे मरयेच्या दुखेस्तानी तुलो विकास मरी पाप तुजे लागीं मागची ती कृपा आमकां लाभय न मांडरानी काकुळटीचे माये नामान आमच्या जिवा अमृत आनी भरुशा तुका आमी उलमतांव आनी परदेशीची बाळकां येच्या कणांत आसतांव आस्कार उस्कार सुन आमी तुका अर्दान करतांव तर तुमची केये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या परदेश उपरांत तुजे कुशीचें सुदैं पळ जेजू आमकां दाखय ए दाळये मगळी तुलो बी आमकां मरये सांजुजे जेजूच्या पसके बापा आमा पसत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो आवपाय कालतो सावंचेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो कष्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो फ्रांस सासरीच्या फाटला उदारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो कापूची वर्दीच्या अलंकारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो समयच्या पाश्चावांच्या गायाने नेटेलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो योकरिस्ते भक्तीन भरलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो कुमसारी सक्रामेंता मुखान बापाची काकूळ दाखयलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पसत विनंती कर सांप्यो मागण्यान तिरासन सांबाळल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो संदीपणान कलतो जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो सोर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो आत्म्याच्या बचाव खातीर वावुरलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो पिडेस्तां भलायकेच्या दायसा आमा पसत विनंती कर सांप्यो घरचे वना दक्षिण पावच्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरोवशा आमा पसत विनंती कर सांप्यो आमा समेस्तंच्या आदारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्या पावसांचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पितची एका पोने देवन विविध कृपे देण्याने भरलोय आनी भगवान फ्रांसिसाच्या शतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां पावसल्ल्या बेसांती आसोनेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे देण्याने बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं आमेन सर्वेस्पर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घे आनी तुमची मागणी फळां दे करूं आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वोवोन
देवाची वळख दिली मागण्यान प्रचिताची सुख वेंगो शांतीचे हाते जालो भाग्यवान पाद्री पियो बापा प्रकाश मोरी क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझे मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां निराशिर्वादी आमकां